ती करू दिसते तुमकां सुमेस्तांक भलायकी असलेल्याक वैजाची गरज ना पूण ताची गरज असची पिडेस्ताक म्हणटा. आज कोण पिडेस्त? आज आमी जेजू क्रिस्ता लागीं कित्याक वेता? म्हजी पिडा गूण कर, म्हज्या कुडीक पिडा लागल्या, म्हज्या कुडीचे कितें सकट गरजो आसात त्याच्या पासून आमी जेजू लागीं येता आनी हींच उतरां खाण घेवन आमी फसून आसा. आज जेजू क्रिस्त आमकां स्पश्ट रितीन सांगता की तुका पिडा आसा वय, खंय तूं पिडेस्त? तुज्या आत्म्यांत पिडेस्त. वय पातक्या सांगता रावंक जेजू क्रिस्त आयलो, पातक्या पासत आयलो. भाग्यवंतां पासत येवंक ना जेजू क्रिस्त. आमी सर्व पातकी जावन आसा. आमचे भितर एक गूण करूंक जायनातली पिडा आमच्या आत्म्याक लागल्या ती जावन आसा पाताक म्हणली पिडा. पाताक म्हणली पिडा जेजू क्रिस्त काडूंक ह्या संवसारी आयलो आनी आम्हा सर्वां पासत जेजू क्रिस्त त्या क्रुसार मेलो. वय आमी जायते पटी असली उतरां सांगून जेजू क्रिस्ताच्या गाया वरवीं हांव गूण जाला. जेजू क्रिस्ताच्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्या. जेजू क्रिस्ताच्या गायांनी आमी गूण जाल्या म्हणून जेजू क्रिस्ताचे गायी केवल आमच्या कुडीच्या त्या भलायके पासत उपयोग करता. पूण जेजू क्रिस्त आमकां सांगून आसा तुज्या काळजाक, तुज्या आत्म्याक लागली ती पातकाची पिडा काडूंक हांव गायलो. वय आमकां कळीत जायचे की जेजू क्रिस्ताचे गायी आमच्या भितर असले ते पातकाचे गाय जावन आसात. आमचे पाताक ताणें ताच्या कुडीर काण गेले म्हणून आसा. आमी पातकाच्या त्या मरणा वरवीं आमी नास जायचे आहले पूण तें पाताक जेजू क्रिस्तान ताच्या कुडीर काण घेवन तें क्रुसार किळयलें आनी ताच्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्या. आनी खंय आमची पिडा गूण जाली? खंय जेजू क्रिस्ता ते आमी बाबार्थ दवरलो की जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक त्या क्रुसार मेलो. हांवें त्या क्रुसार मोराचें आहलें आनी म्हज्या पातका वरवीं जेजू क्रिस्ताक हांवें क्रुसार किळायलो. म्हज्या त्या पातका वरवीं जेजू क्रिस्त घायलो. म्हज्या त्या शिरापा वरवीं जेजू क्रिस्त तो शिराप पडलेलो जालो. म्हज्या त्या पातका वरवीं, म्हज्या विणगेपणा वरवीं जेजू क्रिस्त तो विणगो जालो म्हणून केदाळा हांव त्या जेजू क्रिस्ता थंय म्हजें पाताक पळयता, म्हजें मरण पळयता. तवळ भावार्था वरवीं तें भावार्थ कसो आमचे भितर येता? शुभ वार्ता आयकून मात्र म्हजे भितर भावार्थ येता आनी जेजू क्रिस्ताची बरी कोबारीस जावन आसा. तुजे खातीर जेजू क्रिस्त मेलो आनी थंयसर जेजू क्रिस्ताक पळयत आसतना आमी पातकाक पाठ करूंक जाता आनी पातकाक पाठ करून आमकां ती भलायकी भावार्था मुखांतर आमच्या आत्म्याक भलायकी मेळटा, आमच्या आत्म्याक जीव मेळटा. देखून जेजू क्रिस्त म्हणटा म्हाका जाय दया बलिदान न्हय म्हणटा. वय बलिदान जेजू क्रिस्तान भेटोवन जाला. जेजू क्रिस्तान त्या क्रुसार भेटोवन जाला आनी तें क्रुसार तें भेटयल्लें तें बलिदान हांव केदाळान मानून घेता. जेजू तुवें म्हज्या खातीर हें केलें म्हणून मानून घेता आसतना थंयसर म्हाका ती दया जेजू क्रिस्ताची दया लाभता मात्र न्ही त्या भलायकेंत, त्या आत्म्यांत म्हाका भलायकी ताच्या गाया वरवीं मेळ्ळ्या आनी म्हाका ताणें गूण केला. सासणीक जिविता पासत म्हाका गूण केला. म्हज्या आत्म्याक ताणें जीव दिला आनी अशेंच त्या माथेवाकी जेजू क्रिस्तान आपयलें ये म्हज्या फाटल्यान. आज जेजू क्रिस्त आपोवन आसा ये म्हज्या फाटल्यान. वय म्हाका गूण करूंक आपोवन आसा जेजू क्रिस्त. माथेवाकी ताणें गूण केलो. आज तसो जेजू क्रिस्त ताच्या उतरांनी आमकां आपोवन आसा ये म्हज्या फाटल्यान. आमेन.